हो चॉकअप जाल्ले कारणान सगळे पोलीस स्टेशनाचेर बी उदक घुसला हो चॉकअप जाल्ले कारणान सगळे पोलीस स्टेशन तशेंच दुकानां सगळे लोकांनी भितर उदक घुसलेलें आहा तातूंत जितले बेगीन तशेंच पब्लीक कॉफे फाटल्यान हॉटेला फाटल्यान तशेंच बारीक बारीक बस स्टँडांतल्या गाडी आसा सगळ्या गाड्यांनी उदक घुसलेलें आहा कित्याक लागून जाली हें जालें तें लोकांनी इथून सगळें उडयलां झाडां भितर नाल्यान भितर उडयलां जर नालो आसा तो मुन्सिपाल्टी निवळ करूं ना निवळ केला आसता लोकांची बी मिस्टेक आहा लोक बी कितें करता काडटा आनी सगळे नाल्यान उडयता सगळीच मुन्सिपाल्टीचे चूक करपाक शकना मुन्सिपाल्टीन आपलें काम केल्लें आसा तरी आसता लोक मात तरी सुदारना काडटा सगळे नाल्यान उडयता म्हणून हे मिस्टेक अशी जाता आनी लोकांक त्रास जाता तुजें नांव कितें किसान नाका